प्रवास करपाची इत्सेन कोण जर कोविड टेस्टी करून घेवंक सोदता आसती जाल्यार जीएमसीन अश्यो टेस्टी करच्यो न्हू. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन गोमेको आनी भलायकी संचालनालयाक सुचोवण्यो दिल्यात. जीएमसी आनी डीएचएस आदी सावनूच आरटीपीसीआर टेस्टी करत आयल्यात. जांकां प्रवासा आदी टेस्टी करून घेवपाच्यो आसात तांणी उत्तर वा दक्षिण गोंय जिल्हो हॉस्पिटलांनी वचून त्यो करून घेवच्यो अशें आवाहनय ताणें केलां. पळयात आरटी आणि पीसीआर टेस्टी जातल्या लॅब आणि हॉस्पिटलांची वळेरी. गोयातले विजे खातीर आपवाले किदें नव्यो आयडिया दितात ते सांजे 4 वरांचेर कळटले. वीज मंत्री निलेश काब्रालान सांगला. आम आदमी पार्टीन वीज वापरा संबंधात दिल्लीचो पॅटर्न आणि गोंयचो पॅटर्न ह्या विषयाचेर चर्चा करपाचे गोंयच्या वीज मंत्र्याक आव्हान दिल्ले. ते प्रमाण आज सांजे आपसो वाल्मिकी नायक आणि गोंयचो वीज मंत्री निलेश काब्राल ह्यांच्या मदी ही बहुचर्चित डिबेट जावपाची आसा. पळयात चर्चे आदलो वीज मंत्र्याचो आत्मविश्वास. डिबेटीक रेडी आसा तुम्ही? आता शहरांत डिबेट आसा. पयलीं केन्ना डिबेट म्हूण सांगूं नासले. हांवें ताका स्टडी करपाचें म्हणलें. आतां तो गोंयकार न्ही, गोंयकार जेन्ना कितें सांगता जाल्यार आयकपाक पडना. तो पावर सेक्टराचे तो विशय मांडटा. आय एम देयर नाउ बरोबर वील सी वॉट ही हॅज गॉट डिफरंट फ्रॉम वॉट वी आर डुईंग. पान काल ताणें एक म्हणलें की 5 दिसांनी काबराल एटलीस्ट एक्सेप्ट केलो न्ही. तुमी त्या दिसा हें म्हणटाले? हांवें तेन्ना सांगलें तो न्हिदून उठ्ठाले. तेजी चूक ना. तो न्हिदता. ताका गोंयान कितें चलता तें खबर ना. कळ्ळें तुका? ताका मागीर कोणें तरी जागयता आनी मागीर तो दिता. हांवें तेन्ना सांगलेलें की म्हाका प्रॉब्लम ना म्हण. आतां ताका हांवें सांगपाक जाय खंय दीस आनी दीस. हांवें दीस तेन्ना सांगलेलो, डेटूय सांगले. मागीर ताका ऑफिशियल कोणें तरी सांगपाक जाय. आतां हांव ताका ऑफिशियल ताका जाय जाल्यार तेणें चवकशी करपाक जाय न्ही. सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता ताका बरो जागयतलो सांगता मागीर. चाल गोंयकार म्हणटा की आमकांय कित्याक दिवंक ना की आमकांय थंय येवन बसपाक दिल्या जाल्यार बरें जाता. पळय गोंयकारा अशी पयलीं कोरोना व्हायरस मास्क घालता. आतां काडला पळय तुमच्या खातीर. सो इश्यू कितें आसा दे वील बी टू मच क्राउड. सो ऑल ऑफ यू आर वेलकम प्रेस टू रिकॉर्ड एंड सेंड इट टू एवरी गोवन. सो यू पब्लिसायज वील सी लायव्ह करा मरे. म्हाका काय प्रॉब्लम ना. नेक्स्ट टायम जाय जाल्यार आनी एडिटींग करपाची म्हाका गरज ना. लायव्ह करा डिबेट. नेक्स्ट टायम जाय जाल्यार आनी करूंक शकता. पारमेश्वर आसा मरे. म्हाका काय भंय ना. कित्याक सी प्रोटोकॉल ताका तेणी सोडला हात पांय. हांवें हात पांय सोडूं ना. म्हजे तेणें हात पांय सोडला म्हण हांवें सोडपाचें कितें आसा? सो यू लूक वेरी कॉन्फिडंट. I am always confident. I don't have to look confident. I am always confident. I study my subjects and I always have a clean debate. Ada teri allegation ani kiti asa without justification. I will give all everything what is to be done. Goa 365 khatir Irshad Sheikh. काणकोणच्या शापोली धरणाचेर अभिनेत्री पूनम पांडेन शूट केल्लो व्हिडिओ पुलीस निरीक्षकासयत थंय हजर नाशिल्ल्या गार्डांकय म्हारग पडलेलो. पूण तेंच्यांनी WRD मिनिस्टर फिलीप नेरी कडेन गाराणें घातल्या उपरांत फिलिपान तेंची सस्पेन्शन ऑर्डर रिवोक करपाचें उतर दिल्लें आनी ते प्रमाण ताणें तें फाटीं घेतलां. देखून गाकोवेधान तेचे उपकार मानल्यात. पूनम पांडे आनी तिच्या घोवान शूट केल्ल्या शापोली धरणाचेर शूट केल्लो व्हिडियो व्हायरल जाल्लो. त्या उपरांत थळाव्यांनी पुनमा सयत संबंधिताचेर केस फायल केल्ली. लोकांनी दबाव हाडल्या उपरांत पुनम, तिचो घोव, पुलीस निरीक्षक आनी कांय गार्डांचें सस्पेन्शन जाल्लें. पूण सुक्या वांगडा ओलें जळटा तशें जालें. जे गार्ड ड्युटीर नासले तेंकांय सस्पेंड केल्ले. गाकुवेधान हे विशींची वस्तुस्थिती मंत्र्याचे नदरेक हाडून देतकच WRD मंत्र्यान मुखेल अधिकाऱ्यावरवीं चौकशी केली आनी त्या गार्डांचें सस्पेन्शन फाटीं घेतलें. गाकुवेधान हे विशीं कृतज्ञताय उक्तायल्या. पळयात. आमी 16 नोव्हेंबराक WRD मिनिस्टर फिलीप नेरी रॉड्रीक हाका आमचें डॅलिगेशन वचून मेळ्ळें आनी ताका आमी फूल इन्सिडेंट ब्रीफ केलो आनी कशे तरेन हे जे आमचे 6 स्टाफ जे सस्पेंड केल्ले तांकां बळी का बकरा केला ते ताका सांगलें आनी तेंचो त्या इन्सिडेंटान कांयच संबंद ना म्हणून आमी तांकां एक्सप्लेन केलें. तशेंच जे 7 सेक्युरिटी गार्ड थंय तापोली डॅमार जे ड्युटी आसले तांकांय डेली पोलीस स्टेशनार मडगांव पोलीस स्टेशनार आपोवन तांकां सतानूच केली वताली आनी तांकां डेली तांकां ट्रान्सपोर्ट दिनासले तांकां थंय हाडून बसयताले. तांकां जेवण ना उदक म्हळ्यार सारकें दिनासले हेंवूय तेंचे आमी नजरेक काडलें. तेजे नंतर WRD मिनिस्टर फिलीप नेरी हाणें आमकां आश्वासन दिल्लें की आपूण
सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर हेज मार्फत चौकशी करतलो आनी विदीन 8 डेज तांचे सस्पेंशन ऑर्डर रिवोक करतलो आनी आज 8 दीस नंतर काल तांची सस्पेंशन ऑर्डर रिवोक केल्ली ती ऑर्डर आयिल्ली आसा सस्पेंशन जी ऑर्डर तांची सस्पेंशन जाल्ले ती ऑर्डर आतां तांणी रिवोक केला हाका लागून आमी काकुवेत फेडरेशनातर्फे ताका थँक्यू म्हणटा आनी ताजे आभार व्यक्त करतात की ताणें इमिडियट एक्शन घेतले आमचे जे म्हणणे आयकून घेवन त्यांनी इमिडियट एक्शन घेवन ह्या स WRD स्टाफाक न्याय दिलो ताजे बद्दल आमी ताजे आभार मानता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप कामुलकार. गोंयांत वीज कनेक्शनां वाडत आसात ताका लागून वीज जायच देखून विजे सारकिल्ले प्रकल्प गोंयांत येवपाकच जाय पूण सध्या जे विविध प्रकल्पांक विरोध करतात तांकां त्या प्रकल्पांची खबर ना देखून सरकारान तांकां ती पटोवन दिवपाक जाय आनी ती पटल्या उपरांत विरोधक हे प्रकल्प करपाक ग्रीन सिग्नल दितले. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान आस्त उक्तायल्या. गोंयांत कोळसो पेटपाक लागला लोक विरोधाची कारणांय सांगतात पूण श्रीपाद भाऊ म्हणटा लोकांक अजूनय ह्या प्रकल्पांचे महत्व कळूंक ना. तो म्हणटा उदरगत करता त्या वेळार पर्यावरणाचे थोडे भाव लुकसाण जाताच पूण ते भरून काडपाक सरकार सक्षम आसा सरकारा कडेन तशी यंत्रणाय आसा. गोंयचे MPTक चालना मेळटली जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाच्या प्रकल्पाची गोंयाक गरज आशिल्ल्याचे श्रीपाद नायकान सांगले. पळयात ताणें सगळ्या प्रकल्पांचे कशा उतरांनी समर्थन केले ते. हे जे तिनूय प्रोजेक्ट आसात हे खरे म्हणशी गोंयच्या विकासासाठी पूरक आसात. आतां कितें जे विरोधक जे आंदोलक आसात ते आंदोलक जो विरोध करतात विरोध जो आसा तांकां कांय हाजी पार्श्वभुमी किंवां ह्या प्रोजेक्टाचो उपयोग कितें समजूं ना. सरकारानय योग्य पद्दतीन तांकां हें करून समजून घेवन तांकां समजून सांगून मागीर कशा पद्दतीन जें आसा आमने सामने बसून हो विशय एकदां सोंपोवंक जाय. कारण इलेक्ट्रिसिटी जो जो प्रोजेक्ट आसा हो फुडें आमची सगळीं कनेक्शनां वाडटात लोकसंख्या वाडटा त्या खातीर सगळ्यांक जर योग्य पद्दतीची वीज मेळूंक जाता हो प्रकल्प बरोबर आसा घेवंकूच जाय. त्यामुळे थोडीशी पर्यावरणाची हानी ही जातलीच परंतु ती भरून काडपाक सरकारा कडेन हें आसा नवीन प्लांटेशन नवीन ह्या सगळ्या गोश्टी जातात तातूंत सगळ्यांनी सहकार्य करचें. त्याचबरोबर डबल ट्रॅकिंग जो आसा डबल ट्रॅकिंग हें सुद्दां कितें आसा देशांतल्या वेपाराच्या दृश्टीकोनातून एक MPT बंदर आसा ताका एक बरे रितीन हें मेळपाक जाय चालना मेळपाक जाय म्हणून ती तशी आवश्यक आसा. कारण मुळांतच कित्याक एक हाजी सुरवात रेल्वेची सुरवात जेन्ना करताले तेन्ना सुद्दां विरोध आसतालो परंतु लोकांक नंतर ताचे त्या प्रोजेक्टाचें महत्व समजता आनी म्हाका आशा आसा की जे आंदोलन करतात ते सुद्दां ह्या हाजेची भुमिका समजून घेवन हो प्रोजेक्ट करपाक दितले. मायनिंग सुरू जावपाची आस्त श्रीपाद नायकान उक्तायली. तो म्हणटा प्रकरण सर्वोच्च न्यायालयात आसा आणि ताचो निकाल आमचे वटेनच लागतलो. आयकात श्रीपाद नायकाक. मायनिंग इशू हो केंद्र सरकार कितें आसा कायद्याच्या हातून हो सापडलेलो आसा पूण आमी केंद्र सरकाराक इतलेंच म्हटलां की गोंयचो MMRD जो एक्ट आसा तो एक्ट तुमी फाटल्यानसून लायला तो जेन्ना ताचें इम्प्लिमेंटेशन गोंयाक जालें तेन्नाच्यान जर लायत जाल्यार आनी एक 20-22 वर्सां आमकां मायनींग काडपाक हें मेळटात इतलोच आमचो आग्रह. ती केस सुप्रीम कोर्टांत आसा आनी कोर्ट म्हाका दिसता आमकां योग्य न्याय दितलो आनी मायनींग आनी ती लागीं आसा लागिल्ली आसा बोर्डाक तातूंत जेन्ना हो प्रस्न सुट्टलो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. काँग्रेसीन परत एकदां भाजपाक वडीर काडल्या. राज्य आदीच रिणांत आसतना भाजप सरकारान आनीक रिणां घेवप बंद करपाक जाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन दक्षीण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान मागला. आयकात तांकां. आतां आमचे चीफ मिनिस्टर गोंय चोलयता लोनाची लोन काडीत आसा जेन्ना आज इनकम डेवलप आसा इकॉनॉमी आमची सारकी हालाक उरलेली आसा गरज तिका लोन काडया लोन काढून असे तसे पैसे म्हणू नका कित्याक फाल्यां गोंयचे पिडकेचे तकलेर घालनाकात कित्याक हो लोन हो फाल्यां लोकांनी फारीक करचो पडटलो. स्पेंड मनी ज्युडिशियली फॉर द इम्प्रूवमेंट अँड फॉर द डिव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट हे हांव चीफ मिनिस्टराक उलो मारून सांगूंक सोदतां. आनी लास्ट म्हणलो न्ही पळय DGP
एक स्टेटमेंट के ये आमचे लोग जे सैक्रिफाइस करून फुडले चितून के आमचे गोयचे इकोलॉजी प्रिसीन बीचीस हे सगळ्यो डिस्ट्रॉय जातले म्हूण ते ट्रॅक बंद करून प्रयत्न करता. डीजीपीन सांगला हे सेंट्रल चितून पास केलो. हांव डीजीपीक सांगूंक सोदता फॉलो युअर रुल्स ऑफ कंडक्ट. भायर वसो नाका. यू आर अ ब्युरोक्रॅट. आनी चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता डोंट डिस्ट्रॉय द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द स्टेट. डोंट अलाव देम टू गो बियॉन्ड देयर पावर्स. डीजीपी उलो मारता आनी जे गोंयांत चोरयो मागीर ड्रग्स प्रोस्टिट्युशन हे जे चालू आसा गोंयचे जनते खबर कोताय ड्रग्स म्हणटाय ते ताजेर मातशे लक्ष घाल आनी ते बंद कर. हे जे डबल ट्रॅक गोंयचे चलोवपाचे जे आसा ते आमकां सोड लोकांक निवडून काडलेल्या मनशांक तुका भितर रावपाची गरज ना. हांव हो इश्यू हांव पार्लमेंटांतूय काडटलो. पूण हांव सीएमान सांगूंक सोदता डॉक्टर सावंत ते डीजीपीक चीफ मिनिस्टर कोणी नाका. तो डीजीपी आसली ना तूं देवन ताका सुवात दिवची पडटली. हिंगा इलेक्शन गोंयसून तूं करता येता तूं देव आनी डीजीपीक सीएम कोर. तूं गोंयसून थिंगा राव ताका जाय ते करूंक दिनाका. आनी डीजीपीक हिंगा इलेक्शन लढोय जाय न्ही ताका पॉलिटिशियन. अदरवायज यू मायंड युअर ओन बिजनेस यू वर्क विदीन युअर पावर्स. एनसीपी आनी काँग्रेस बाराबोर गेल्या. पूण इट डिपेंड ऑन द सिच्युएशन. हायकमांड वील डिसायड एन्ड दे वील टेक आवर ओपिनियन. पूण ते करता तुमी बीजेपी बँक मारता दुसरे वर्तन काँग्रेसा बाराबोर आसा म्हूण आमी तसले मनीस नाका. कळ्ळें का? आमी टायम येतली चोयतलाय कोणा बाराबोर वचपा जाय आनी कोणा बाराबोर येवप वचपा जाय. आयज लोक काँग्रेसाचे बाराबोर आसा आनी काँग्रेस जिकून हिंगा सरकार हाडपाक शक्य आसा. एलायन्स जाय नाका ते आमी टायमार उलयतले. आज उलोवपाक नाका एलायन्स. सर्जीन खोला खातीर एजिटेशन करता न्ही. लोक म्हणटा सर्जीन मिसींग म्हणटा आमच्या वांगडा नाका ना. आनी काडात चोय वयर आमी व्हडलो मिटींग घेतले थिंगा वना ते कोण कोण आपयताय थिंगा. आमी बिजी आसता दिल्ले आसता. पूण लोकांक सांगूंक सोदता हांव मोनार सांग तुमचे बाराबोर तुमचे आयडियासाचे बाराबोर आसा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार. सीडीसीची समस्या सोडोवपाचे उतर केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नायकान तारवटींक दिला. गोंया भायर वचून वेगवेगळ्या सुवातांचेर काम करपी गोंयचे तारवटी म्हटल्यार गोंयचे एम्बॅसिडर. गोंयाचे ते खऱ्या अर्थान संसारभर प्रतिनिधित्व करतात. तांचे मजतीक सरकार सदांच तयार आसतले अशें श्रीपाद नायकान सांगले. जाल्यार कोविडच्या काळात गोंयच्या तारवट्यांक गोंय सरकारान तुच्छ वागणूक दिल्ल्याचो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसायान केलो. दोगूय ह्या सुवाळे निमतान एकेमाचेर आयिल्ले. गोवा सीमेन असोसिएशन ऑफ इंडियाच्या 10व्या वर्सुकी सुवाळ्यात ते उलयताले. मडगांवां ही कार्यावळ जाली. परदेशांनी नोकरे निमतान गेल्ल्या गोंयच्या तारवट्यांनी गोंयचे अर्थवेवस्थेक हातभार लायला अशें केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नायकान सांगले. जाल्यार तारवटी गोंयांत नोकऱ्यो मेळ्यो नात म्हण सात दर्या हुपून दुसऱ्या देशांनी पोटा खातीर गेले. पूण गोंयांत येतकच तांकां गोंयकार म्हण जसो मान मेळपाक जाय तसो सरकार दिवपाक पावले ना हाची खंतय विजय सरदेसायान हे माचेर उक्तायली. आयकात दोगांकय. एसोसिएशन बरें काम करता. आमी सगळे जेन्ना वेगळेवेगळे आसतात आमकां केन्ना जाणटेले उदाहरण दिताले ताका एक बरो नीट आनी वजन येतले आनी तुमचे जे कितें प्रोब्लेम आसात ते सॉल्व जावपाक बरो खंय तरी ताकद मेळटली. खूब बरें दिसता की जवळ जवळ 20,000 पेक्षा चड गोंयकार भाव भयणी आमचे शिवसेनेन आसात आनी गोंया खातीर ही बरी गोश्ट आसा. कारण जशें आमच्या सूत्रसंचालकांनी म्हटलें इकॉनॉमीक पावण्याचेरच न्हय परंतु अशे तरेचें काम जें आसा
ते काम काही काही कंट्री असतात तातूंच्यान गोयकार हे दर्याचे काम करपा पहिले पासून परत सांगत असतात ह्या तुझ्यान खरोखरच आमच्या राज्याची आता 20,000 सिमेंट जर असले जाल्यार सांगात की खरोखर ते भायर बरे काम करून गोयांत हिजी आमची आर्थिक ताकद आसा ती भायले इकॉनॉमी हाडून भायले डॉलर किंवा अन्य सगळे गोष्टींनी हाडून आमची इकॉनॉमी त्या पद्धतीन पुष्ट जाताच जाता. प्रॉब्लेम हो आसा की आमी जर तुम्ही जर इतले जाण भायर काम करनाशिल्ले जाल्यार आज गोंयचो जो कितें एम्प्लॉयमेंट आसा तो कितलो हें जातलो आशिल्लो ह्या कोवीड काळांतच तुमी सगळ्यांनी पळयलां. तुमकां येवचें पडलें, येवपाकय खूब त्रास जाले, पूण सगळ्यांनी सगळ्यांच्या सहकार्यान केंद्र सरकाराच्या राज्य सरकारच्या हेल्पान तुमी आपल्या आपल्या गांवांत पावले ही एक बरी गोष्ट आनंदाची गोष्ट आसा. पूण आतां परत एकदां हें काम तुमी वचून त्या कामार तुमी वचपाची तुमची इच्छा आसा बेगिनात बेगीन सगळे तरचे स्मूथली सगळे व्यापार जे आसा सगळ्यो बोटी ज्यो आसात जे जे परत एकदां उगडे जावंक जाय आणि बेगिनात बेगीन तुम्ही थंय रेजून जातले जाल्यार सगळ्या कामांक बऱ्याक पडटले. कारण एकदां जो जॉब तुमी करतात वो आंगाक बसलेलो आसता संवय जातली आसता आणि एकदां अशें जेन्ना ते फीट जाता तेन्ना त्रास जायना सगळ्या गोष्टीन आणि ते बेगिना बेगीन करपाचें काम सुद्दां बेगिना आणि एक म्हाका दिसता म्हयन्या दोन म्हयने जातले अशी आशा आसा. तुमचे काही कामां आशिल्लीं जो उल्लेख केल्लो आसा हांव आनीकय फुडें वचून हेजी कितें 5 वर्सांचो जो बॅन आशिल्लो तुमचे सगळ्याचे कोणें तरी मिसशीप केलो तुमकां कोणाक खबर ना सीडीसी करतना की कोण मनीस कशे आसात काय एजंट आयल्या आनी सगळी गोश्टी येयल ताचे परिणाम तुमकां सगळ्यांक भोगचे पडले. पण ही जे काही पिरियड आसा जो 3 वर्सांचो पिरियड केल्लो आसा तो सुद्दां आनी कमी करपाचो प्रयत्न हांव ऑलरेडी मिनिस्टर कडेन उलयिल्लो आसा काही अजून काही आमचे भाव उरतले की 3 वर्सां भितर ते पडना परंतु तांकां आनी एक जर 2 वर्सां केली जाल्यार म्हाका दिसता टोटली आमच्या क्लियर जातले सगळे आणि त्यामुळे तो एक प्रश्न म्हाका पुढे घेऊन आता फुडल्या विकाक हांव मिनिस्टराक मेळटलो आणि तेही करतलो. श्रीपाद पवन म्हणले की तारवटी म्हणटा ते गोंयचे एम्बेसेडर म्हणून एक्च्युली ते खरें गोंयकारपण म्हणटा तर आमी हाय सिजाचेर वेले वेदर इट इज क्रूज इंडस्ट्री हो मर्चंट नेवी हो कार्गो शिप तारवटी म्हणटा तो गोंयकारपण हाय सिजाचेर जितें दवरता अक्रॉस द 7 सीज म्हणून वता तेन्ना खरें आमचें गोंयकारपण एक्सपोर्ट करता. हे एम्बेसेडरांक आज एक रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. तांणी तांची हिस्ट्री सांगल्या की रिकॉग्निशन कशें मेळ्ळें पूण डायस्पोराचें इम्पॉर्टन्स आमचे राजकारणान आनी आमच्या गांवांत फुडें व्हरपाक हें सगळ्यांनी एक्सेप्ट केल्लें आसा. सगळे पॉलिटिकल पार्टीज पसून आज तांकां एक फॉरेन अफेर्स विंग आसा काँग्रेसीचे ओवरसीज काँग्रेस म्हणून प्रधानमंत्री मोदी सगळ्याक डायस्पोराक टच करून 2014 इलेक्शनाक जिंकलो म्हणटकर आमचे तारवटी भाव जे आहा ते भितर एक डायस्पोराच जाता आनी ते गोंयकार आनी तांकां स्थान गोंयांत पयलें मेळूंक जाय कित्याक ते त्रास काडटात आनी जे सरकार नोकरी दिवंक शकूंक ना ही नोकरी घेवपा खातीर भायर त्रास घेवन सारके दर्यांत फडफडे काढून ते जोडून हाडून आपली फॅमिली चलयतात आनी फॅमिली चलयतना एक एक्सपेक्ट्रेट इकॉनॉमी म्हणून जी आहा म्हणल्यार पयशे जे गांवांत हाडटात ताचे खातीर गांवांची बी उदरगत जाता हे सगळ्यांक खबर आहा ही नविदाद काय ना हांव उलयतां ती नविदाद न्ही पूण ही इतल्याच सांगची पडटा इतल्या खातीर कित्याक ह्या महामारीन जेन्ना सीफेरांक परते हाडचे इश्यू जेन्ना जालो तेन्ना आमचो गोंयचो सरकार तांकां तुच्छ कसो लेखूंक लागलो म्हणल्यार सी फेरर येतले आनी तांचे कोवीड इम्पोर्ट करतले सी फेरर नाका आनी कोणूय कोताक येता असो सरकाराचो हांगा एटिट्यूड आशिल्लो आनी ताचे खातीर आमी खूब जाणांनी बोवाळ केलो हांवूय तातूंत बोवाळ करीत आशिल्लो आनी आमी शिकून बोवाळ करताले. आज सी फेरर कशे तरी तांकां एक्सटॉर्शन तांचे कडेन करून तांच्या कंपनीचे कडच्यान एक्सटॉर्शन करून तांकां हांगा हाडले तांच्या हॉटेलांचे भशेन तांचे त्रास जाल्या जे सगळ्या कडेन पयशे घेवन सरकारांची मदत केल्या ती पयली सगळ्यांनी गोंयकारांनी कंडेम करूंकच जाय. श्रीपाद भाऊ हांगा आसूं आनी ताका हे लागना हे स्टेट गव्हर्मेंटाचे काम पूण स्टेट गव्हर्मेंटान
आरवटी भावांक आमच्या तुच्छ कशें लेखले. कित्याक हे इम्पोर्ट करतले कोवीड अशें म्हणून तांणी एक भ्रम तयार केलो की गोंयांत कोवीड ना, आमी ग्रीन झोन. तारवटी भाव जर आयले जाल्यार ते कोवीड भायल्यान घेवन येतले. पूण एक्च्युली खरें तारवटी भाव इतले डिफरंट टेस्ट आनी ते दर्याचेर आसून अशें सिच्युएशन आशिल्लें की खंयचोच तारवट्यान हांगा कोवीड हाडलें ना. कोवीड आमचें हाडलें प्रमोद सावंताचे कोण जे आमी आहात दिल्लीच्यान जे आयले जे रेड झोनांच्यान एडवर्टायज करून तांकां हाडले तांच्या खातीर कोवीड गोंयान आयले. हे सरकारान इम्पोर्ट केल्ले कोवीड आमकां सगळ्यांक दिसले. जे व्हडले भशेन आमी एडवर्टायज केले की आमी ग्रीन झोन म्हणून, आनी तारवटी भावांक जे टायमार सरकारान खरो हातभार लावंक जाय आशिल्लो तेन्ना आदार दिवंक जाय आशिल्लो तेन्ना हो सरकार आमकां फेल जालो. सरकारान एम्बेसेडर्स ऑफ गोवा म्हणटा तांकां घात केलो जेन्ना तांकां खरो आदार दिवंक जाय आशिल्लो. म्हणटकर एक हे सांगूंक म्हाका दिसता की गोवन सी फेरर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हणटा ताचे एक इन्स्टिट्युशनलायज्ड मेकॅनिजम सरकारान तांकां एक्सेप्ट करूंक जाय. हांव सदांच तांकां म्हणटालो सगळे पार्टींनी, आम आदमी पार्टीन एक बरो लिडर आहा तो उलयता, डिक्सन आपले काँग्रेसींतल्यान उलयता, बट ना एक रिप्रेझेंटेटिव्ह बॉडी म्हणून जीएसएआयक आमी रिकॉग्निशन दिवंक जाय. आनी सगळे जे 25,000 तारवटी आहात हे 25,000 तारवट्यांचो उद्धार करपाक, तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक एक रिप्रेझेंटेटिव्ह बॉडी घेवन फुडें वचपाची गरज आहा. आनी हे करूंक जाय आनी हे आमी फुडें करतलेच. आनी जाता तितली कामां श्रीपाद भाऊ कडच्यानूय तुमी करून घ्या. कित्याक तो कोणाचे पळोवपी न्ही असो, खंयचे पक्षाचो खंयचे जातीचो खंयच्या धर्माचो ते पळयनासतना तो हातभार लावपी आपल्याच्यान जाता तितले. म्हणून गोंयच्या सरकारानूय जे कितें करूंक जाय ते गोंयच्या सरकारान करूंक ना. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.